भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा आम्हा सर्व एपासोनेचे उता देव आमकां दिवंक आशिल्लो. ते जावन आसा आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 31. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. गरुडा बरी तांकां पाकाटे फुट्टले. ती धांवतली पूण ती थकची ना. ती चलतली पूण ती धांवची ना. आज देवाचे उतर म्हणटा की आमकां जाणेतल्या पूण ती धांवतली थकची ना. आज तुम्ही त्या सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरता वय जाल्यार सगळो दीस तुम्ही धांवतल्यार तुम्ही थकची ना. कित्याक तो देव तुमकां बळ दिता, घटाय दितलो, सकत दिता. परत म्हणटा पळयात ती चलतली पूण ती धांवची ना. आज एक वर्ती बसवणी देव म्हज्या आनी तुमच्या आमकां दवरून आसा. त्या देवाक अर्घा दिवया. आज आमच्या आत्म्यांत ताका गायन करया, ताका स्तुती करया, ताका वाकणया आनी देव वासून म्हणया वेळार. तो विश्वासी हर एक वेळा तो आमकां राखून आसा, हर एक वेळ तो आमकां सांबाळून आसा. ह्या सकाळच्या वेळा ताच्या मोगाला की आमी एक जावन आसा. तसो मोग विचित्र आनी विचित्र जावन आसा. आज ताच्या मोगाला की एक जावन वता. ही दोन टेस्टमनी आमी आयकुया, ताकाच आमी अर्घ दिवया. थँक यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया. म्हजें नांव अनिल, हांव दुबयन वस्ती करून आसा.
नोव्हेंबराच्या पयल्या हप्त्यान म्हाका गांवांतल्यान मेसेज आयली की म्हजी बायल 4 म्हयन्याचो प्रिमेच्यूर भुरगो मांव आनी सासूमाय सगळीं कोवीड पॉझिटिव्ह आसात म्हणून, आनी म्हजो व्हडलो चेरको तो नेगेटीव आसा म्हणून. हातूंत हांव मस्त भियेलो. आनी थोड्या दिसांनी मेसेज आयली की तांणी म्हज्या बायलेक आनी म्हज्या 4 म्हयन्याच्या भुरग्याक हॉस्पिटलान शिफ्ट केला म्हणून. आनी थोड्याच दिसांनी तांणी म्हाका मेसेज कर सांगलें की म्हज्या बायलेचें ऑक्सिजन लेवल मस्त ड्रॉप जाला म्हणून. हांव मस्त भियेलो आनी हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. हांवें आमच्या फॅमिली वॉट्सॅप ग्रुपान मेसेज घाली सगळ्यांक मागोवंक सांगलें. तांणी म्हाका डिवायन मर्सी ग्रुपाचें लिंक धाडून सांगलें हातूंत पिटिशन्स घाल आनी तांकां सगळ्यांक मागोवंक सांग म्हणून. हांवें तशेंच केलें. हांवें दीस रात मागणें केलें आनी म्हज्या बायलेचें कंडिशन मस्त क्रिटिकल आसल्यान हांवें ऑफिसाक एमर्जन्सी लीव घालून हांव गांवां पावलों. आनी हांव वाटेर म्हजें सगळें मागणें करून आसलेलो. आनी हांव गांवां पावतकूच ती स्लोली रिकवरी जावंक सुरू जाली आनी थोड्याच दिसांनी ती सगळीं बरीं जावन गांवाक पावलीं. येदें व्हडलें आसार हें केल्ल्या म्हज्या धनिया जेजूक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी डिवायन मर्सी ग्रुपान तांणी म्हज्या कुटुंबा खातीर म्हज्या खातीर मागल्ल्या सगळ्यांकी हांव तांकां बरें मागतां आनी देवाचें विस्नार बेसांव मागतां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या मागण्या डिवायन मर्सी मागण्या ग्रुपाक हांव बरें मागतां आनी देवाचें विस्नार बेसांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. हांव शालेट. हांव म्हज्या 4.5 वर्साच्या पुताची साक्स दिवंक आशयतां. ताका बालशेतावनूच न्हीद मस्त उणी आसली आनी तो मस्त रडतलो. वाडोवन येताना हें कंटिन्यू जाल्लें. ताणें सांगिल्लेंच जायतें आसलें. आमचें उतर आयकनातलो. घरांत आमकां समाधानान रावूंक सोडिनातलो. मिसाक वेल्यार बऱ्या रितीन वण्टेली जावंक आमकां सोडिनातलो. आनी तो तसो मांडो नदीक जर्नीक आनी मारतलो. मस्त फावटी आमी डॉक्टरा कडेन व्हेलां. तांणी सांगिल्लें थेरपी दिला पूण कांय चेंज आसनातलें. हांव ताचे खातीर मस्त मागतलें. हें सगळें पळयलें म्हज्या एकल्या फ्रेंडान. म्हज्या फ्रेंडाक कळीत आसलें हे सगळे विशय. तिणें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें ॲक्ट 4:12 आनी साम 142:7 दिलें. तिणें तें म्हाका धाडून रिपीट करूंक सांगलें. आमी सदां रिपीट करतलें हांव. आतां थोड्या दिसांतावन म्हज्या पुताचेर मस्त बरेंपण आयलां. आतां तो बरो न्हिदता, रडचें उणें केलां आनी आमचें उतर आयकता. आतां तो मस्त खोशयेन आसा. आमच्या घरांत मस्त समाधानी आसा. इतलो व्हड आजाप आमचे जिणेंत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचे ही हाती घेतिल्ले मिसांव वावर चड आनी चड लोकांक फावोन दी म्हूण मागतां. अर्गां तुका सुम्या जेजू. होगलाप तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. हालेलुया. हालेलुया. सांगता म्हणून प्रत्येक तरां Psalm 124 जण एकली विस्वासान ह्या उसारी आमी कित्याक देवच आमचो आदार, देवच आमचो सर्वस्व आसा. सांगता म्हणया सर्वेस्वर आमच्या सवयनांतलो जाल्यार अशी इस्रायल मनशी मनीस आमच्या आदार दवरले तेन्ना सर्वेस्वर आमच्या सवयनांतलो जाल्यार आमचे तांचो राग पेटोवन आमकां जिवीत गिळटे आसले. उदक आमकां ओडून व्हरते आसले. उदकाचो लोट आमकां उडयत आसलो. उसांबळ उदक आमकां उडयते आसले. सदैव सावन सर्वेस्वर कित्याक ताणें आमकां तांच्या घसान पडूंक दिलें ना. शिकाराच्या पासांनी सुटल्यावरी आमी सुटल्या. पास तुटून गेलो आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. सर्वेस्वराचे नांव आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. परत ही दोन टेस्टिमनी आयकुया. ते जेजू आज आमी अर्गां दिवया. Praise the Lord. My name is Irene Fernandez and I would like to give testimony for my husband, my sister and brother-in-law who were tested positive in the first week of Jan. After their reports, we were worried about our kids and family members. So we also did a test and waiting for the reports to come. At that time, I sent petition to Brother Prakash and asked him to pray for us that our reports come negative.
He sent us a word of God, and we were reporting that word of God. Other day we received a report and it was negative. After some times, my husband also did his reports and he also was negative. After 2 weeks, my sister and brother-in-law tested and they were also negative. So I would like to thank God for doing such a wonder in my life and my sister's life. Thank you, Brother Prakash and his team, for praying for us. Please keep on praying. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Merciful Jesus. We will live in the trust in you. Thank you, Jesus. Praise the Lord. हांव कार्मेलीन दिसिला मुंबईतान म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशेतां. हांव देवाक आर्गां दितां म्हज्या भावाच्या जिवितान अजाप केल्ल्या पासत. तो चड शीक आसलो देखून 14 ऑगस्टाक गेल्ल्या वर्सा ताका सावंतवाडीतान मुंबई हाडलो आनी ताका डायरेक्ट हॉस्पिटलान एडमीट केलो. तशेंच गाडयेन हाडटना ताचे दोनूय पांय वांकडे जाल्ले. डॉक्टरान सांगलें तो बरो जावचो ना आनी केन्नाच चलोवंक शकचो ना, असोच उरतलो. जायतीं वखदां केलीं पूण कांयच बरेंपण मेळोंक ना. हांव जेरिकोचें मागणें केन्नाच चुकयना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन करूंक लायलो तेन्ना ताणें म्हज्या बाचयेक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 121 आनी जेरमाया 33 वर्स 6 आमी सदांच रिपीट करीतच आसल्या. 1 म्हयनोभर तो हॉस्पिटलान आसलो. आतां 6 म्हयने जाले तो उठोन बसता, आपल्या हातान जेवता आनी 2 दिसांतान तो चलोवचो प्रयत्न करता. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या देवाक काळजांतान आर्गां दितां, दिन वाचतां. तशेंच आमचे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हो वावर आनी देवाचें उतर सगळ्या संवसाराक परगट जावं म्हूण मागतां. आर्गां देवाक, महिमा देवाक, स्तुती देवाक. आज या सकाळच्या वेळा देवाची आम्हा सर्वांक एक भोव आपुरबायची बासोणी देवाची उतरां आमकां दिवंक आशेता. ती जावन आसा आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 17. तुझे विरुद्ध वापरून केले, तुझ्या विरुद्ध वापरून केले खंयचेच हातेरां सुफळ जावचे ना. सुफळ जावचे ना. हालेलुया, हालेलुया, आमेन, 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 आमेन. परतून पळय देवाचें वाचया. तुझे विरुद्ध वापरून तुझ्या केले, विरुद्ध वापरून केले खंयचेच हातेरां सुफळ जावचे ना. सफळ जावचे ना. कित्याक देव तुमच्या पक्षान आसा, तुमच्या मोगाचें न्हू. जाफरा पिडेचे सकत वायट पदवी, काळोखाचे सकत अंकराची पदवी, जाफरा पिडा, कावशनी, हिराराय, अस्कतकाय, बेसाराय. कोणें तुका रिणांत बुडयचें चिंतलां, कोणें तुका सकयल घालचें चिंतलां, कोणें तुका आज फसयचें चिंतलां. बट खंयची तुझ्या विरुद्ध वापरलेली खंयची वस्तू आज सफळ जावची ना. मुखार तुका गुन्यांवकार करता ती, तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीभ फोडकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. तूं रुजवात करतलो. कित्याक तुजो तो आसरो तुज्या सांगाता आसा. त्या आसऱ्याच्या हाताक तूं आसाय जाल्यार, त्या आसऱ्यात जियेते जाल्यार, त्या आसऱ्यात थंय तूं आसाय जाल्यार खंडीत जावन आयचे देवाचें तर म्हणटा की म्हाका फोटकिरी म्हण आज कोण रुजू करता ती कोणी सुफळ जावची ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गा तुका जेजू, वाकणे तुका जेजू, वाकणे तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. तुवें केल्ल्या सर भासोण्या खातीर, अर्गा तुका जेजू, तुवें आमच्या जिवितांत दवरल्या मांडावळ्या खातीर, अर्गा तुका जेजू, हर एक दिसा तूं तुज्या उतराद्वारे आमकां आज बुजवण दिल्ल्या खातीर, अर्गा तुका जेजू, आमचो भावार्थ तुवें घट केल्ल्या खातीर, अर्गा तुका जेजू, अर्गा तुका जेजू. अर्गा तुका जेजू. आमच्या मोगाचेर 1 सामुएल चॅप्टर 19 वर्स 10 to 11 पळय. साऊलान दाविदाक बाल्यान साऊलान दाविदाक बाल्यान जिविशी मारचे म्हण कितल्याय पटी चिंतले जाल्यार दावीद साऊलाक कांयच उलयना.
हर एका वेळार त्याच्या अकंतात वेळा कष्ट वेळार म्हज्या मोगाचें तो शांत रावन आसलो. साऊल हर एकडे दाविदा जिवीशी मारी जिवी चिंतून आसलो. हालेलुया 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 हालेलुया. दाविदा चिंतन म्हणटा आयझाया चॅप्टर 54:17 पळया, तुझे विरुद्ध वापरू केले खंयचीच हत्यारां आज सुफळ जावचे ना. सावलान दाविदा विरुद्ध वापरू केली खंयचीच हत्यारां सुफळ जावूच ना. कित्याक दाविदाचो कोण असलो? देव असलो. कोण असलो? देव असलो. कोण असलो? देव असलो. देव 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 दाविदा सांगत असलो. तसं देव तुझ्या वचन आमच्या सांगात आसा, आमच्या लागी आसा, आमच्या थंय तो जीवन आसा. ताका ते जोशुआ 1:9 म्हणटा, जोशुआ दृढ थीर राव, भिये नाका, कावचे नाका, तूं खंय गेले हांव तुज्या सांगात येता. खंय वस्तू हांव तुज्या सांगात येता. म्हज्या वचन फाटल्या 18 दिसा पयले हे भुरगो बॅरीन लँड जालो. वापर मागण्यात आसलो. बॅरीन लँड जाला तक्षण तो म्हणालो, सोम्या ही बई तुवें म्हाका दिलाय. सोम्या आज म्हाका आशिर्वाद दिता. सोम्या म्हाका काम सोदूंक म्हणून आयला. म्हजे उदर खातीर म्हज्या फुडारा खातीर गोंयचें लँड जाला तक्षण ताणें वाचतलें जोशुआ चॅप्टर 1:2-9 सगळें स्क्रिप्चर सगळें चॅप्टर त्या लँडाचें ताणें वाचलें. म्हज्या मोगाचें वचून 4 दिसांनी ताणें टेस्टमेंट धाडला की 4 दिसांनी ब्रदर म्हाका त्या लँडाक देवान काम फावो केलें. हालेलुया हालेलुया. उतार कित्याक हे आज वापरता, कित्याक परतून सांगता म्हज्या मोगाचें त्या उतरांत जीव आसा आनी जिवीत आसा. म्हज्या मोगाचें 4 दिसांत ताणें त्या लँडाचेर पळयता पळयता बाळाचो फेथ, त्या भुरग्याचो फेथ 24 इयर्स. म्हज्या मोगाचें एक बावटान तो त्या लँडाचेर ताणें पांय दवरता तक्षण ताणें म्हणलें, देवा ही लँडाचेर म्हाका तुवें पांय दवरून तुवें आज भाग दिल्ल्या खातीर हांव तुका आर्गां दिता. देवा जोशुआ चॅप्टर 1:2-9 हांवें लँडाचेर क्लेम करता. म्हजो फुडार तुवें सोडून उडोवचें, म्हजो फुडार तुवें सोडून उडोवचें. म्हज्या मोगाचें तितलें सांगलें त्या लँडाचेर ताणें मागलें. 5th डे ताका त्याच गांवांत त्याच लँडाक ताका काम मेळ्ळें. हालेलुया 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 हालेलुया. तो म्हणालो, 3-4 म्हयने येवन आसली बाबडी कितली जाण आसा काम नासतना रडटा. ब्रदर म्हाका 4 दिसांनी म्हज्या देवान म्हाका काम फावो केलें. कितलो युथाची टेस्टमेंट पळया, युथाची इतली टेस्टमेंट युथाक धाडटली. युथ तरणाटे बावडटान घट जावन आसा, बावडटान वाडोवन आसा. आज बावडटा एक जावन आसा. म्हज्या वचन आज त्या वचन ताणें वाचला, रिपीट केला, जिरोवन घेतला, परत ते उसरला. हालेलुया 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 हालेलुया. परतून पळया म्हज्या वचन साम चॅप्टर 18:28 सर्वेस्परा तुझ मुसो दिवो, सर्वेस्परा तुझ मुसो दिवो. मुसो देव तूं मुच्या कळोकांत उस्वाड फांकयताय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. सर्वेस्परा तुझ मुसो देव, तुझ मुसो धनी संबंधात जावसाय. म्हज्या काळोखांत उस्वाड फांकयतलो देव तूं जावन आसाय. आज आमच्या काळोखांत आमकां उस्वाड फांकयतलो एकलोच आमचो सोमी, आमचो संबंधार, आमचो जीवदाता जावन आसा. म्हज्या साम चॅप्टर 18:17 पळय. मुच्या बळिश्ठ वैरीच्या हातांतल्यान मुचे प्राण सक्तिवंत, म्हज्या प्राण सक्तिवंत दुश्मनाच्या हातांतल्यान ताणें म्हाका निवारलो. हालेलुया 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 हालेलुया. दुश्मनाच्या हातांतल्यान वायट सगळ्याच्या पदवेतां, इराणाय, बेजाराय, अस्कतकाय, असमाधानाच्या पदवेतां तो जेजू आमकां आज सुटका आनी सर्वण लाभयतलो. तसल्या सर्वंदरा तसल्या जीवदातारा आज आमचो आसरो करून आमी घेवया. परतून पळय म्हज्या मोगाचें साम चॅप्टर 18:18 मुच्या विघ्न अनवराच्या दिसा ती मुच्या आंगार पडले, पूण सर्वेस्पर मुसो आदार जालो. कोण आमचो आदार जालो? सर्वेस्पर आमचो आदार जालो. विघ्न अनवराच्या दिसांनी ते आमच्या आंगार पडले जाल्यार ती सर्वेस्पर म्हजो आदार जालो. हालेलुया हालेलुया. आज त्या आदाराक मागून घेवया. त्या आदाराक एक सांगलो म्हज्या मोगाचें तो राखता आनी सांबाळटा. इकडे बर आमचे हात आमच्या काळजार दवरया. इकडे मागया वेळार सगळ्यांची दैवी सकत आमचे चित्र वगाळा. जेजू आयजून दीस आमी तुज्या हातांत समर्पीत करता आसतना आमच्या गुण्यापोण, आमची अस्कत काय, आमची इराय, आमची बेजाराय
संपूर्ण आज तुझ्या हाताला आम्ही समर्पित करता. आज कितले हॉस्पिटलांत आसात जेजू, ICUंत आसात जेजू, मरणाच्या तळीर आसात जेजू, कितली बड ऑपरेशन तयार जाला जेजू, कितले लोक आज गांवची भिरांतीन आसा जेजू, रशियन युक्रेन तुझ्या आमकां वार्ता जेजू, जेजू तुझ्या अमोल ग्रंथी सगळं त्या स्वतः वळून जेजू, कितली बाबडे आज भायल्या वचून ट्राय करन आसात, आज तांची इंटरव्यू, आज तांची फ्लायट आसा जेजू काकूत कर तांचेर जेजू. आज मागता कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा, त्या भुरग्यांक आशिर्वादांनी बेसांवांनी भर, तुज्या रक्तान नितळताना दैवी कृपा तांच्या जिवितांत वळून दी. आमचे माग म्हणला आमच्या कुटुंबाच्या आमच्या सैरेदारांक चड एकला आशिर्वादीत कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. मंगळारा बुधवारा आज ब्रेस्तार आयच्या तुम्ही जायत्या लोकांनी मागला आणि काल आणि भोर जायत्यो लोक चिरमिरी मागण्याक आसलो. एक पोस्टर आमी घालता पळया कित्याक आनी 4 टेस्टिमनी आसा आपूण आयकुया आणि कंटिन्यू म्हाका कित्याक कंटिन्यू रितीव्यो आसात. जेजू म्हाका बळ घटाय दिवच्या खातीर आनी निरंतरी आमी तुमचे खातीर मागून आसा. आमेन. म्हजें नांव मॉली, हांव रावतां बॉम्बे. म्हजें चेडूं मँगलोरतान शिफ्ट करून बॉम्बे येवंक आसलेले आनी ताणें सगळे आपले घरचे वस्तू पुरा कांतू घातलेले, मुवरान पॅकरान घातलेले. सामान तर घरा पावलो पण तांची गाडी मस्त दीस जाली, 15-16 दीस जाले ते गाडीच येना जाली. कितें तांकां फोन करून विचारल्यार ते सांगतले की ते पुना पावला, हांगा पावला, थंय पावला म्हणटले. पण 8-10 दीस जाल्यार ती गाडी 10-15 दीस जाल्यार ही गाडी येवना. मागीर तेच्या पयलेच म्हाका इल्लें टेंशन जालें, कितें जालें गाडयेचें. गाडी तेंचे सांगात हाडला पण कितें जालें काले जाल्यार म्हाकाय इल्लें टेंशन जाली, तांकां टेंशन जालें. मागीर हांवें मागणें केलें आनी म्हज्या चेडवान पॅटिशन घातलेलें ब्रदरान ताका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांवें एकच परचे रिपीट केले तर मागीर दुसरे दीस काल ती गाडी येवन साबितकायेन कांयच येनासतना घरा पावली. देखून म्हज्या धन्य देवान येदो व्हडलो उपकार केल्ला पासत हांव म्हज्या धन्य देवा काळजाता, आर्गां दिता, महिमा दिता, स्तुती करता. तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी त्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी धाडलेल्या देवाच्या उतरा वरी आमच्या जिवितांत जायते आजापां देव आपल्या उतरा मारिफत करता. देखून थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. जेजून केल्या सर केल्ल्या उपकारांक तुमचे कडेन शेअर करूंक अशें येता. पयल्यान थोड्या मनशांनी म्हजे पयशे लाखांनी म्हजे पयशे चीट केल्ल्यान हांव मस्त टेंशनान, डिप्रेशनान गेली. म्हजें हेल्थ इपाट जालें. केन्ना हांवें मागणें करूंक सुरू केलें त्या दीस तावन देवान म्हाका हर एक म्हज्या प्रॉब्लमान तावन म्हाका राखलें आनी म्हजें रीण फारीक करूंक म्हाका वाट दाखोवन दिल्या धन्या देवाक हांव वर्गां दिता. तशेंच म्हजे हर प्रॉब्लमा टायमार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून हर एक म्हजे प्रॉब्लम आज म्हजे सॉल्व जाल्यात. धन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच आपातीन आनीक हांव मागोन आसा. देव जेजू म्हाका एक दीस न्ही ते एक दीस म्हजे पयशे म्हाका फाटीं मेळटले आनी हांव म्हजे थावन दुबळ्यांक हेल्प करूंक, गरजेवंतांक हेल्प करूंक म्हाका बाग फावो करतलो म्हूण हांव फाटीं येता. थँक्यू. म्हाजें नांव मोनिका डिसोजा.
हांव म्हाजी साक्ष दिवंक आशिता. म्हाज्या शेजारची आमकां खूब त्रास करताली आनी ती रोजची झगडी करताली आनी तिणें म्हज्यावर पुलीस कंप्लेंट केली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिले. हांवें तें रिपीट केलें आनी हांवें मागण्याक भाग घेतले. आतां आमच्या शेजारी खूब शांती आसा, सूख शांती आसा. ताच्या लागून हांव जेजूक आर्गां दिता. थँक यू जिजस. आय लव यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, जय जयकार तुका जेजू, आराधना तुका जेजू. आय लव यू जेजू, आय लव यू जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक थँक्यू म्हणटा आनी तेच्या टीम मेंबराक थँक्यू म्हणटा. थँक्यू जिजस. आय लव यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. अर्गान तुका समियान जेजू, वगळाप तुका समियान जेजू. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. 4 डिसेंबरांत म्हजें दुयेचें काजार जावंक आसलें आनी म्हजी धूव इज्रायलांत काम करनासलें आनी म्हाका मस्तो जाणांनी सांगलें आतां कोवीड चड जाला, तुज्या दुयेक गांवांक येवंक जायना आनी फ्लायटां पुरा सगळीं बंद जाल्यांत. आनी हांव भोव चड निराश जालें आनी हांवें म्हज्या धन्या देवाचेर अखंड भरवोसो दवरलो आनी मागलें आनी म्हजी धूव बऱ्या तरान गांवांक येवन पावलें आनी म्हज्या दुयेचें काजार कांयच अडकळ नासतना सगळें बऱ्या तरान जालें. उपरांत 1 म्हयन्या उपरांत तें पाटी ताच्या वावरा तळाक बऱ्या तरान वचोन पावलें. इतलें व्हड आजाप म्हज्या धन्या देवान म्हजे खातीर केल्ल्याक हांव काळजांत तावन म्हज्या धन्या देवाचो उपकार बावडटां आनी ताका आर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी मागण्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाची धराळ आशिर्वादां तांच्या टिमांचेर सदांच आसूं दी म्हूण मागतां. अर्गां तुका समियान जेजू, होगळाप तुका समियान जेजू. हालेलुया हालेलुया.